मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयले वचपांत जया प्रवादी इज्रायल प्रजे बसोवन आसा. पळया देवाचो पूत ह्या संवसारांत येतना व्हडा वैभवान येवचो ना. बगर सेवकाचे रूप घेवन सादो बळो कालतो जावन येतलो. देवाच्यो स्पिरीट ताच्या थंय आसतलो. सगळ्या सांते नितीन तो चलन व्हरतलो. कुडयांत दिश्ट दितलो. बंदयत असल्यांक सुटका दितलो आनी काळोखांत असल्यांक उजवाडा तो हाडतलो म्हणून तांकां सांगून आसा. कितें जया प्रवादी सांगलें जेजून ह्या संवसारांत येवन जारी केलें. देवाचो पूत जाल्यार सादो बळो कालतो जावन ह्या संवसारांत तो आयलो. सादो बळो कालतो जावन ह्या संवसारांत तो जियेलो. देवाचें उतर प्रगट करून आमकां माया मोगाची सर्गीची वाड ताणें दाखयली. आयल्या सर पिडेस्तां ताणें बरी भलायकी दिली. तशें पातकाच्या काळोखांत आसले आमकां पातकांचे सुटका दिवचे खातीर आनी उजवाडाक आमकां हाडचे खातीर खुसार आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें भेटयलें. आनी अशें जेजून इजाया प्रवादी सांगलें सगळें आमच्या जिवितांत जारी केलें. तर आतां तेंच आमच्या जिवितांत तो जारी करूंक आसयता. तर आमी जेसरचें आमी आयल्यार तो आमकां सर्गेच्या वाटेन चलोवन व्हरता. आमी जेसरचें आयल्यार आमच्या थंय कसली पिडा शिडा आसल्यार तो आमकां बरी भलायकी दिवंक शकता. तशेंच आमी जेसरचें आयल्यार खंयच्या पातकाच्या काळोखांत आसल्यार आमी पातकां बोगसून तो आमकां उजवाडान जियोंक ताच्या कृपेन जियोंक आमकां तो फावो करता. असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजून ताचे शीस बेतनियांत येतात आनी थंय मार्ताच्या घरा व्हडलें जेवण तांकां तयार करतात. आनी जेजून ताचे शीस जेवणार बसून आसतना मरी आपणान थंय आसलें सुगंध तेल हाडून जेच्या पांयाचेर वता. आपल्या केंसांनी पुसता आनी सगळें घर ह्या परमळीक तेलान स्वादीक परमळान तें भरता. आनी हें पळोवन जुदास इस्करियोत म्हणटा हें तेल जें विकलें जाल्यार ताच्या दुर्बळ्यांक आमी दिवंक जातें. तेवळ जेजू सांगता मरयेने बरी करणी केला. तर ह्या वांजेलाच्या घडितांत आमी पळयता दोन तरांचे व्यक्ती मरी आनी तशेंच जुदास इस्करियोत. मरी जेच्या मोगान ती भरला. जेचें उतर ती जेच्या पांयतळा बसून बरी करून आयकतली आनी आतां जेचेर आसलो व्हरतो मोग ती दाखयता. आपणा लागीं आसलें मोलादीक परमळीक तेल जेच्या पांयाचेर ती वतून घेवन आपलो व्हरतो मोग ती दाखोवन आसा. वय मरयेक तें सुगंध तेल तितलें मोलाचें न्हय. बगर जेजू तिका मोलादीक जावन आसा. जेजू तिका प्रदान जावन आसा. ते देखून जेच्या पांयाचेर मोलादीक तेल वतून घेवन आपणा थंय आसलें सगळें तुका हांव समर्पितां. तुजी सेवकी हांव जावन जियेतां म्हणलो संदेश ते ह्या करणे वरवीं दिवन आसा. तशेंच जुदास जेच्या पाटलाव केलो तो ताका जेचेर मोग ना. केवळ ताका पयशांचो मोग. ते देखून ताणें अकरेक पयशांच्या आशेनच आपल्या मेस्त्रीक जेजूकूच ताणें 30 नाणयांक विकलें. पूण अकरेक तो दिसपर जाता आनी वचून गळपास घेता. तर ह्या वांजेलाचे घडीत आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. तर आमी मरे बरी जेचो मोग आमी करूंक जाय. जेचो मोग केल्या वेळार आमच्या थंय आसलें सगळें आमी जेजू समर्पण दिवंक जाता. आनी अशें जेजू आमकां प्रदान जाल्यार आमचो खरो मोग तो पसंत करता आनी आमच्या खऱ्या मोगाची देख हेरांक परमळीत आनी वर्ती देख जावंक शकता. जर तर जुदासा बरें आमी जेच्या पाटलाव करतना आमचे स्वार्थ आमी आशिल्ल्यार आनी पळयल्यार आमी एक दीस निराश जातले हांव आनी आमचें जिवीत आमीच बिबाड करून घेतले हांव. असलो संदेश हे वांजेलाचें घडीत आज आमकां दिवन आसा.